तुम्ही खूप चड्या वयल्यान कुंकळे इंडस्ट्री वयताले. कुंकळे इंडस्ट्री वयतालो कामां सांगताय. जेन्ना म्हाजे फाटल्यान बस येताली जेन्ना बस येते ग्लासां पयली तिका हांवें तो फास्ट येता म्हण हांव बी सायडीर रावलो. म्हणजे पयलीं तो फास्ट न्हू बस ताका लागून हांव सायडीर रावलो. तरी आसतकीर म्हाका स्पिडी येवन मोकली फाटल्यान मोकली म्हणटकीर मागीर कितें जालें कंट्रोल जायना जालो. कंट्रोल जालो म्हणजे ही हांगा गाडी आसलेली आतां काडली म्हणटो सोड. ही हांगा आसलेली हिका साल्वार करपा म्हणून हांव हें केलां. पयलें हांगा रिक्षा आसा आनी हांगा एक ही गाडी आसा. म्हणजे हांव म्हाका गॅप मेळटा तसो मागीर सांग जायना जालें ना कंट्रोल. आनी हांव येयलो आनी सामको हे गाडी मोटो आनी सामको हांगा पडलो. कितले वेळ जालो? 9:30 आता 10 जाले. बस मारून ती रावना ती गेली. हेंच्यान सगळ्यान पळयली बस म्हणून. कोणची बस ती खबर ना फक्त हांवें म्हाका भावाजीन असो नंबर हाडला. नंबर खंयचो? नंबर सांग. 24 GH04 आसा सद्याक. 24115. तुमकां कितें जालां? म्हाका सद्या पांयां लागला आनी पोटाक आनी बायक डॅमेज जालें. तेंगे सकाळी 7 ते 9 म्हणल्यार ते इतले फास्ट वयताय. कोण ते? बस्यो त्यो कोणा म्हणटा पळयनाय बिनाय कांय ना. कितें ते पॅसेंजर देंवताय काय पडटाय तेय पळयनाय. देंव वयले सामके एकामेकाक हांव वयल्यान चडटा. त्यो गाडया ब्रेक लागून ना लागून ते मोकून बिकून गेले. तेजे पयलीं आमी सायडीर रावपा जाय. ते मोकून गेले. ते फास्ट सकाळी एका उडोवपा करंट ते दोगांनी रेसी पेटले. आतां पडलो म्हण तूं राव न्हू थंय. त्या पॅसेंजराक देंव वयता तूं धांवता अशें कशें हें कितें नाका आसलें. आतां तो रावत ना. तो देंवयल्यान गेलो ताका धांवणार. कोर्टा कडेन फाटाफाट नंबर घेवन येयलो तो. म्हाका कितें म्हणटा कांयच कळना.